I need you tonight. Together we can go crazy. We can put out the lights. Together we can go, we can go. I look straight in your eyes, and everything is so hazy. It is just you and I, and everything is so, thing is so. So call me out, baby. So call me out, baby. Together we can go crazy. You and me in the night. I'm feeling alright. Now I got you and I want. So call me out, baby. Together we can go crazy. You and me in the night. I'm feeling alright. Now I got you and I want more. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the
blessing forever. He forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Fall into place. You're the moment when I know that I will never be the same. And every word that I could find in the corners of my mind will never be enough to let you know. This love is the best thing I have found. Like a garden bursting through the ground. Every hope brought to life. Every day I realize this love is the best thing I have found. You're the best thing I have found. Hallelujah. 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 Hallelujah.
sa level niya at meron so just relax connection na pwede kang feel ko naman niya sa nasyong ilaga is niya Amen. Ang propósito que diante de nós, por isso, João, de nós, não tem um sagrado, por isso, sagrado. Ang Espírito de Deus, sagrado, Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. Faracha doanne son supnani tandai ditai jini poinak sangat basom zak satas koi mayak satai Fatia faracha doanne son supnani tandai ditai jini poinak sangat basom zak satas koi mayak satai विश्वास तोडून तू ये निराश केलीस करी सोना कर्जान मोगा गोंटेर बांधून संगाता राव्या एकामेका वेगून तू ये गोपांगोच्या वेगून धरून राखता सदा लग्ना उतार पास देवून आमी जिमी पोयणार Selia sada tu ye gopangoja we gundor grata sada Lagna utar pas divonami
चो दीस तुमच्या लग्नाचो दीस बारीक उशिरा ते दीस तुमी राखून आसल्यात तो दीस देवान तुमकां आज फावो केला मोगाचो सक्रामेंत तुमी जोडूंक येतात मोगान ह्या संभ्रमाक हांव तुमकां स्वागत म्हणटा एक बगे पुटणोचो आशिर्वाद तुमचे पडून घेवन स्वागत घाल समर्पण तुझ्या पायांतळा संतोषान बलिनी भेटयता ओके नवऱ्या संगी ऐका दिता ती एक देवा तुका दिन वाजता हसून तुझी स्तुती गायता जीविताच्या विसावार ख्रिस्ती गुटा बांधू विश्वासा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे प्रिन्सन कॅरन आज मेयाची 2 तारीख आणि जायते असले दीस तुमकां मेळोंक जाय समर्पणाचे दीस लग्न जिविताचे संभ्रमाचे दीस कित्याक म्हळ्यार आज मेयाची 2 तारीख म्हाका मस्त मोगाची 30 आनी 8 वर्सां आदीं आयचे दिसा ह्याच वेळाचेर म्हाका वोर्त मेळिल्ली वामन गरजेंत आणि आज तुमच्या लग्नाचो दीस 30 आनी 8 वर्सां उपरांत तुमी लग्न जाता आसतना तुमकां जायतीं वर्सां सांगाता सोमकोंक जाय पवित्र सभेक वर्ती काणीक जावं बरें कुटाम तुमी दिवंक जाय हें समर्पण मोगाचें समर्पण विश्वासपणाचें आनी समर्पण कुटुंबा जिविताचें जोडिल्ले हात बेसांवाचे हात केदाळे देवा मुखार हात जोड मागणी केल्यार देव खाली हातांनी धाडचो ना म्हणली पाती आनी विश्वास तुमचेर आसूं दी जे कितें तुमी दोगी जाणां हात जोडून देवाच्या आल्तारी मुखार आसात मोरा पर्यंत अशेंच तुमी समकया आनी तुमच्या मुखांतर सगळ्या पवित्र सभेक एक वर्तो संतोष संभ्रम जावं दी भाग्यवन कुटुंबान नोडणूक साथ मागता आसतना ह्या मिसाल वांटो घेवंक आमच्या पातकांचे आमी दूख धरया देवाराचे बक्षाने मागया सांगता म्हणया हांव पातकी सत पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून भगवंतान सांकवार मरये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो सोमिया काकुळट सोमिया Krista takutkan Krista takutkan Somia takutkan Somia takutkan Mahima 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 Deva आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सगळीच्या राया सर्वपदवेदार देवा बाबा आम्ही तुका नामा
नमस्कार करता आम्ही तुका मास्ता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोमियाचे ख्रिस्ता बापाच्या एका स्फुरता सोमिया देवा देवाचे शरीर तू संसाराचे पाप काढताय आमची ताकूद कर आमची ताकूद कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्र ज्ञासागाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता जेसू ख्रिस्ता एकच पवित्र एकच ईश्वर एकच परमेश्वर आमेन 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 आम्ही प्रार्थूया सर्पद्वेदार देवा प्रिन्सन आमचो भाऊ आणि कॅरन आमची बहीण लग्न संस्कारांत आज एकवटतेली क्रिस्ती बाबार्थान तांकां थीर कर आणि तांच्या लग्ना एकवटा वरवीं तुझ्या भोव सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडय आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक उत्पत्ती पुस्तकांतले वचप देवान म्हणलें आमच्या स्वरुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक आमी करुया दर्याच्या मासल्यांचेर अंतराळाच्या सुकण्यांचेर जनावरांचेर आनी रानवट मनजातीचेर आनी धरणीर चरतेल्या सर जीवदालींचेर मनीस अधिकार चलो देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हणलें वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमचे आधीन हाडा दर्यांच्या मासल्यांचेर अंतराळाच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वेचेर जियेतेल्या सर मनजातीचेर अधिकार चलया देवान आपणें केल्लें तें सगळें देखलें तें ताका भोव बरें दिसलें देवाचें उतर हें देवाचें उपकार सर्वेस पोराक हांव सदांच वाचतलों सर्वेस पोराक हांव सदांच वाचतलों सर्वेस पोराक हांव सदांच दिन वाचतलों ताची वाखणी स्तुती खडन आसतना म्हज्या वोंटाचेर आसतली सर्वेस पोरा वरवीं म्हज्या आत्म्याक ओटवीक मेळटा हे आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोष पावता सर्वेस पोराक हांव सदांच वाचतलों मुझे सवय मेळोन सर्वेस पोराची गीत गाजया एका ताळ्यान आमी सकट ताचें नांव वंदिया सर्वेस पोराक हांव मेळोंक गेलो तो म्हाका आयकलो आनी आयकून
सर्वच्या कष्टा अनवारांतलो म्हाका ताणे निवारलो. Service for a cause lost, we was the Lord. Service for a cause lost, we was the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. My soul, sumyan kilo, suntos gunas, gunas maya, bukanan saja berkatibya, nawang kaca, kita kaya. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेच पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजून मुळे रचनेच्या सुबेर तावन सुदैवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली. या कारणापासून ती एक दादलो आपल्या बापयक आनी आवयक सोडटलो, आपल्या बायलेक एक कोडतलो. ती दोगांय एकच जीव जातेली. देखून ह्या फुडा ती दोगांय बगार एकच जीव. त्या पासून देवान जोडी केला ते मनीस मोडीना जावं. देवाचे उतर ये. मोडणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, प्रिन्सन आणि कॅरन तुमच्या लव्ह मॅरेजने 7 वर्ष झाले. प्रिन्सन 7 वर्षांत तुमचं लव्ह. आता ही एक काणी ऐका. ही आतली काणी, पोरणी काणी, पूण अर्थाभरीत काणी. एक तांबडो कीर आणि एक धवो गुलो मोगार पडले खंय. दोगांनी खाजर जावचे म्हणून निर्णय घेतलो. पूण त्या धव्या गुलोबान तांबड्या किराकडे म्हळें की म्हाका ताम सांग म्हळ्यार मस्त खुशी. तुवें म्हाका तांबडो करीचे तोड हांव तुज्या लागीं लग्न जाता. आतां किराक इल्ली तकलीफ आवडूच जाली. आतां ह्या गुलोबाक कशें तांबडे करचे. ताच्या मतीक आयडिया आयली आनी आपले कीर गुलाबाकडे गुलाबाडे म्हणटा अरे आज तुका हांव तांबडो करता आनी आमचे काजर जायचे अशें म्हण सांगून त्या गुलाबाच्या झाडा भोंवती ताणें घुवंक सुरू केलें आनी त्या कांट्यांनी आपणाक तोपून घेतले. आनी कांटे तोपतना कितें जाता, रगत येता. रगताचो बोंड खंयचो, तांबडो बोंड. आतां रगत कुडीतान वाळटा आसतना हो तांबडो कीर धव्या गुलाबाचेर वचून बसलो. आपणात आयलें रगत धव्या गुलाबाचेर पडटा. धवो गुलाब आसलो कितें जालो, तांबडो जालो. आतां गुलाबा बारी खुशी जाली आनीक म्हणा लागलो अरे हांव आतां तांबडी जाली, हांव तुज्या लागीं लग्न जावंक आयती. म्हणटाना कीर मरोन सकला पडलो. कित्याक तो रगत सगळें ताचें वारोवन नित्राणी जावन तो मरण पडलो म्हण सांगून ही काणी आमकां सांगता. ही काणी बरयलो बरयणार म्हणटा त्या किरान त्या गुलाबाचो इतलो मोग केलो की असो जीव येता पर्यंत आपणाक तोपून काण घेवन किरा खातीर किरान गुलाबाची जीवच दिलो. आनी हें जावन आसा लग्ना जिवीत. हाच्या पयल्या पासून मी आयकलें लग्न कोणाचें येवजन, देवाचें येवजन. हरी एक सप्तमी काडा. देवान मनशाक आपल्या सुरपायचो सारक्याचो रचलो आनी तें ताका बरें दिसलें म्हणटा पवित्र पुस्तक. हरी एक रचनेचें काम देवाक बरें दिसलें. कित्याक बरो देव बरेंच करता. तुमचें लग्ना जिवीत कितल्या वर्सां उपरांत तें बरेंच आसा जें बऱ्या देवान केल्लें आनी ताका पुरक जावन वाजेर आमी आयकलें जें देवान जोडी केलां तें मनशान मोडिना जावं. हें देवाचें येवजन. रचनेच्या सुरवेर तावनूच देवान अशें केल्लें. ऑल्विनान बरें वाचप आसलें. जॉयसना तूं किर्तन म्हणटा म्हाका गुतूच ना. फस्ट टायम पळोवन जें बरें कर किर्तन म्हणाय तुवें.
जो तू भाऊजी पण कितल्या अपूर्बायन आणि कथारमुळे देवान केले उपकार केदाळे हांव विसरोचो ना. आज देवान तुमकां उपकार केला, तुमकां सांगात हाडला. देवाचे उपकार केदाळे विसर नाकात. तुम्ही कष्टांत ल्हान व्हड जावन आता एका बऱ्या स्थिती पावल्या जाल्यार देवान तुमचेर दिश्ट लायल्या. बरो देव बरेंच करता. आणि हांगासर सांगले आनी हे उतर आसा, ताणें तांकां आशिर्वाद दिलो, ताणें तांकां अधिकार दिलो. आज पवित्र सभा हेंच तुमकां दिता, आशिर्वाद दिता. जे देवान जोडिला ते मनशान मोडू नये म्हूण सांगून याजका मुखांतर देव ताचे आशिर्वाद तुमकां दिता. तुम्ही अधिकार सोडूंक, अधिकार एकामेकाचेर कसलो अधिकार? दबाळकीचो अधिकार न्हय, मोगाचो अधिकार. मोग मात्र सगळे जिखूंक शकता म्हणलें सांबार बरें करपी शिता. आणि त्या देखून हांव लांब शर्मा सांगना, कितें इल्लेशें सांगलां. तोळ तुम्ही त्या व्हिडिओन पळया, ऐका आणि तुमच्या जिविताक संदेश घेया. आज पवित्र तुमकां एक चॅलेंज दिता, एक चॅलेंज, एक पंताण. हे पंताण पवित्र सभेक बरें एक गिफ्ट दिवं. आणि कळलें गिफ्ट कुटुंबा जिविताचें गिफ्ट. सुखान दुखान पिडेन भलायकेन रावता विश्वासी. विश्वास म्हणून तुम्ही जिवंक आसा. राखामचो बांद शेवट पर्यंत लालेवन मागता भुरगीं तुजी. तुम्ही देवाची भुरगीं. तुम्ही लालेवन मागल्यार कशें हात जोड मागणी करना आल्यात तशें मागल्यार प्रिन्सान मस्त वर्सां उपरांत तुवें आलतारी मुखार हात जोड रावचे पात येता. कोण उडास केदाळाय दवर तुज्या मतींत आनी मुखार आलतारी मुखार हात जोड सांगात आसतना दोगांय ओट्टूक हात जोड एक ल्हानशें मागणें म्हणा. ते सकाळींचे जावं दी, राती न्हिदतना जावं दी. तुमच्या बेडरुमांत एक बरें बागेवन कुटुंबाचें पायनेल दवरा. त्या पायनेलाचेर दिश्ट घाला, हात जोडा, जेजू मरिये जुजे कडेन मागा. तुम्ही कितल्या वर्सां तिरासनेन सोसणिकायेन समर्पणांची येता तितली म्हाका खुशी. कित्याक म्हळ्यार म्हाका उडास येतलो म्हज्या याजकी दिक्षेच्या दिसा 38 वर्सां संपयतना त्याच वेळार हांवें रेस्पेर केल्लें प्रिन्सनाक आनी कॅरनाक. सुबीत भुरगीं देवाची तुम्ही, सुबीत नांवां तुमची मरा पर्यंत विश्वास म्हणची. कोणी तुमचे कडेन राग केल्यार मोसर केल्यार तुम्ही कांय फाटीमुखार वळी नाकात. मोगाक मोसर केल्यार तुम्ही संतोष पावा. तांकां मोसर जावन दी पूण तुम्ही संतोष पावा. तुमचो मोग आसा बळे सगळ्यांक एक देख जाय जे मरा पर्यंत हे पदार्थ स्वीकार कर. हे बरें कुटुंब पवित्र सभेक दिवन तुम्ही भागी जाया. हेच आमचे मागणे. आता उबे रावा. तुमचे रेस्पेर तुम्ही दोगांय मुखार येया आणि तुमच्या साक्षीनी मुखार येवचे. एक होगल्या पार्टी, एक नवऱ्या पार्टी साक्षीनी मुखार येवचे. समेस्तांनी उबे रावचे. मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या हांगा जमलेल्या परजे मुखार प्रिन्सन आणि कॅरन तुमच्या मोगार सर्वेस्पण आपली मोर मारून तीर करच्या. तुम्ही या देव मंदिरांत आयल्या. या तुमच्या मुखार क्रिस्त भरपूर आपलो आशीर्वाद घालता. पवित्र स्नानांत आणि तुमकां पवित्र केल्या आणि मोरा पर्यंत विश्वासी रावूं आणि लग्नाचे सगळे फायदे काडूं या संस्कारांत तो तुमकां देण्यांनी भरता आणि घटाय दिता. या पासून तुमचे मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारता. प्रिन्सन आणि कॅरन कोणेंच बोड करिनासतना आपकुशीन आणि सगळ्या मनान लग्न जावं. तुम्ही हांगा आयल्यान? होय, आम्ही आयल्या. वय हांव आयला. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आणि एकामेकाक मानान लेखूंक तुम्ही तयार आसात? वय, हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आणि क्रिस्ताच्या आणि ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुम्ही तयार आसात? वय, हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एक कोड जो तुमची खुशी देखून फेस टू इच अदर एकामेकाचो उजवो हात धरा. आणि आता देवा मुखार ताच्या पवित्र सभे हुजीर तुमची कपलात उसारात. हांव प्रिन्सन तुका कॅरल म्हजी पतेन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आणि सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आणि तुका मनान लेखतलो म्हणून भास दिता. हांव कॅरल तुका प्रिन्सान म्हजे पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतले आणि सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतले आणि तुका मनान लेखतले म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे हुजीर एकामेका दिल्या ती कपलात सर्वेस्पो देव आपल्या दयापणान तीर करूं
आणि तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूंक जे देवान जोडी केला ते मनीस मोडिना जावं. आमेन. ह्यो मुदयो तुमच्यो मोगाच्यो विश्वासपणाच्यो कुणां जावन तुमी एकामेकाक दिवंक वयतात. तांचे सर्वेस्पो देव आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. कॅरल म्हज्या मोगाचे आनी विश्वासपणाचे खूण म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. प्रिन्सन म्हज्या मोगाचे आणि विश्वासपणाची कुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. मोठो जालाय. कंग्रॅच्युलेशन. गॉड ब्लेस यू. तुमच्या जाग्यार तुम्ही वसा. कोणा भावार्थाची प्रार्थना ती मुखार हांगासर येया. भाव भयणीनो, प्रिन्सन आणि कॅरन लग्नभरांत एकवटल्यांत तांचे पासूत तांच्या कुटुंबा पासून सप्रमा पासूत देवाचो आशीर्वाद मागून आमची प्रार्थना देवाक भेटोवया. सर्गीच्या बापा, ह्या संवसारान मोगाचे आनी एकवटाचे राज्य स्थापीत करच्याक तुवें भगवंत पाप साहिबाक, भिस्पांक, याजकांक आनी धार्मीक भावा भयणीक दिसलाय. तांच्या ह्या वावरान तांकां उर्बेबंद कर आनी तुज्या मोगान भर म्हण मागता. प्रिन्सन आनी कॅरल हांच्या मदलो लग्ना बांद थीर जावन दीस वेता वेता तांचो मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदांच दोशी जावं म्हण मागता. प्रिन्सन आनी कॅरल स्वताच्या नितीच्या मेटांनी चलूं, मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेन परजळूं आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापाय जावन फुलोव म्हूण मागता. देवा, पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. प्रिन्सन आनी कॅरल हांचो काजारी जिविताचो संबंध जावं जेजू क्रिस्ताचो आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंधा बरी अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावंक म्हूण मागता. आज हांगासर लग्नान एकवटलेल्या होकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेत सांद्याचेर तुजो आशीर्वाद घाल. ती सगळी एकवटान रावो आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता. सर्वेस्पर देवा, तुज्या आदाराचेर पातयेवन प्रिन्सन आनी कॅरन एकामेका लागीं सरल्यान तूं तांचे मदेगात राव. तांचे जीवन नंदन कर. सुखान तशें दुकान पिडेन तशें भलायकेंत ती एकामेका विश्वासी रावून दीत, एकामेकाचो मोग करून दीत. तांचे तरेचो बित्त कुटाम उपजय म्हणून आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या समिया मरिफात. आमेन. स्वीकार करी बाबा, पवित्र विधाना, तांचे वरवीं आमकां लागूं आशिर्वादा. स्वीकार करी बाबा, This photography
आशा स्वीकार करी बापा उभी करी दाना तांची उर्वी आमकां लाभो आशीर्वादा. प्रिन्सन आणि कॅरनच्या लग्न दिसा आमी भेटोवचें बलिदान देवा बापाक मानतात असले जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनातली महिमे आमच्या नेक्या सभेच्या आदारात सर्वेस्वर म्हणून घेऊ. मोगाळ बापा आमच्या मागण्या कान दी. पवित्र लग्ना संबंधांत एकवटलेल्या या तुझ्या भुरग्यां पासून आमी भेटयता ते बलिदान मानून घे. या पवित्र गुठा वरवीं तुझ्या आनी एकामेकाच्या मोगान तांकां तिरकर दवर. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरा आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तै आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्याचो. मनशाक तुवें व्हडा मोगान रचलोय. सर्गा शासनाक वांटेली जावं तुज्या मोगाचो. पृथ्वेर मोगाच्या मार्गार सोलोंक ताका हुकूम घालोय. त्या तुझ्या उतरांवर त्या मोगा जिविताचो दादल्या बायलेच्या लग्ना संबंधांत करोल उपकार आमकां घडोवन दवरलोय. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं हो सुगोट लग्ना संबंधाचो जाता ज दैवी जिविताची पवित्र करता मोग मनशा जोडयेचो. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुझ्या मोगाचे कीर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओम सर्गी दुःखाचय. ओम सर्गी दुःखाचय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. ओम सर्गी दुःखाचय. ओम सर्गी दुःखाचय. बापा करूस पवित्र सगळी अपवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणे उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेस्परी जेवणातच ताणे काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळे तुम्ही समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून ते वारोप दिले. हे म्हज्या उडासाक करात. बाबर तसो गोट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे
आम्ही समर्थ तुझे पुन्हा जीवन पण आम्ही बघता तुझ्या येण्या सगळ्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरण असो जीवन पण असो आम्ही मुक्तीपणे उडास करता जिवीत असो उंडो सर्वणेची काल सो तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आम्ही तुका दीन वसता जेजूची कुडारग सेवतली आमा सुमेस्ता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सरेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर लिओ आमच्या भगवन बापा पीटर आमच्या गोळी बापा आणि सगळे जखी वर्गा बराबर तिका प्रीती मोगान वाडय पुनर्जिवंतपणा असो बरवस धरून मेल्यांत ती आमच्या भावा बहिणीची काकुळट कर तांकां आणि तुझ्या इश्टगतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुझे बरजळीत मुखार मोडपण फावो कर आम्हा सोमेस्तांची दया कर आम्ही मागता आमकार मरिये देवाची माया संगती भाग्यवन सुपती भाग्यवन धर्मदता आणि सर काळी तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुझी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणात सर्पद्वेदार बाप सर्व बंधनांनी वैभाव तुका ससनाच्या ससनाक सम्याचे केले मागणे म्हणूया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज संपकाई येऊ तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संसारात जाव आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां आणि आमची सुखया बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आणि आमकां धाडणे करूं नाका पवित्र बापा सगळ्या सृष्टीच्या रचणारा दादलो आणि बायल करून मनशाक तुवें तुझ्या सारक्या रचलोय आणि तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशीर्वाद घालोय आज लग्नाच्या संस्कारान एकवटलेले हे व्हंकले पासत बापा आमी लीनपणी हे मागणे करता तिचेर आणि तिच्या जिविताच्या सांगात्याचेर तुजो शुभाम आशीर्वाद देऊन ह्या वरवीं लग्नाभ्यासान ती संतोषान सांगाती जिवन भुरग्या बाळांनी आपले कुटाम नेटोवंक आणि तुजी पवित्र सभा वाडोवंक बापा सुखांत ती तुका वाखाणू दुखांत तुका उलो मारूं वावरांत तूं आदार दिवंक लागींच आसाय म्हणून तांकां संतोष भोगोवंक आनी तांच्या गरजांनी भार हाळू करूंक तूं सदां हाजीर आसाय म्हणून कळोवंक भावार्थाच्या जम्यांत ती तुका प्रार्थना करूं मनशा बदे सदां आणि सगळ्या सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं आणि शांती समाधान जायती वर्सां या संसारांत सांगाती जियेल्या उपरांत हांगा तांच्या भोंवतणी एकठांय आसलेल्या आपल्या इश्टा बराबर सर्गींच्या रासांत तुझे सुख भोग पावूं क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सम्या जेजू क्रिस्ता ती तुझ्या धर्मता म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि एकवटान सांबाळ तो जियेताय आणि राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो एकामेकाची तोंडां पळोवया बऱ्यो हांसो दिवया आनी शांती पाठोवया संसाराचे
आमची काकूत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढले आमची काकूत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढले आमका शांती दी आमका शांती सन कॅरन ह्या समयान तुमका सांगत पयल्यान आणि ह्या समयान तुमका आज लग्नाबाद एक कोट येयल्यान हाच्या जेवणाक ताणें आपोवणें आमकां दिलां आमी सुभागी संवसाया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली आम्ही प्रार्थूया बापा प्रिन्सन आनीक कॅरन तुझ्या पुतानी दुयेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला या देण्यापासून तुका दिन वाचून तुझ्या लागी आम्ही मागता लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाव आनी भयण सदां तुका एक कोटलेली राबो आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुझे नाव आनी तुजो मोग मनशांक कळीत करू जेजू ख्रिस्त आमच्या समया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो अको नवरो तुमच्यो तकल्यो बागोवन धरा सर पदवीदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां भरू तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावक निर्मळ देवाचो एकटोच पूत सुखांत तशें दुखांत तुमची काकुळट करू आनी तुमकां आदार दिवं देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरो सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा हालेलुया हालेलुया देवाचे वडकार
हालेलुया हालेलुया. प्रिन्सन कॅरन खुशे पावा आसा संतोष पावा देवान सांगा धाडला तुमचो दीस आज. कंग्रॅच्युलेशन, गॉड ब्लेस यू. आमी 2 ताडयो तांकां दिया आनी लॉंग लायफ, लॉंग लिव युअर मॅरीड लायफ म्हणून आमी मागता. फादर गिलबर्ट डिसोज हांगा आयला. फादर गिलबर्ट डिसोज येता फिरता दिसो पूण येयली पदा 20 जाण आसलो तुवें आपयल्ली पाद्र्यापाक न्ही. पाद्र्यापाक हांगासर मोगान आयला. पाद्र्यापाक देव बरें करूं. तूं येयली पदा वच्चें न्ही कॅरन आनी मुखार तूं पेरमानूर फिरगजीचें तुका आमच्या फिरगजीक मोगाचो स्वागत हांव म्हणटा. भगवान कुर्साचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे. विश्वास दवरून जिणेंत तुये केदींच तुका सांडचो ना. कबलात दिवन तुजेंच कर म्हाका केदींच तुका सांडचीना. सपना करीन जाल्या साकरां